कुडचिऱ्या फाटली 35 वर्षा रावपी धनगर फॅमिलीक अजून मेरेन रस्त्याची कनेक्टिव्हिटी ना. कोणाकूय दुयेंत पडल्यार ॲम्ब्युलन्स पावपा इतली वाट ना. पहिली घरा उणी आशिल्ली, आता 200 वयर पावली. थंय 1500 लोक रावतात. आमदार प्रेमेन शेटान PWD अधिकाऱ्याक घेवन थंय इन्स्पेक्शन केले. रस्तो ना आमकां, एक 35 वर्सां जाली रस्त्याचे खडपडी जाल्या, रस्तोच जायना. आयज जातलो फाल्यां जातलो. आतां 5 घरां आसलीं थंयसून, आतां एक 200-300 घरां जायत येयलीं, तरी रस्तो ना. आतां ह्या दरम्यान सराच्या हेतूसून आमकां रोड हो जावपाचो अशें आमचें हें आसा. लोक पळय घरां आसा पळय, ती 200 घरां आसा आमची. आनी ना म्हणटा लोक 1000-1500 लोक आसा हांगासर रावपाक. तांकां खूब त्रास जाता आमकां. एक म्हणजे एमर्जंसी कितें, कोणाक कितें जाल्यार इतलो त्रास जाता. पावसाच्या दिसांनी तर, ह्या दिसांनी गरमेच्या दिसांनी कांय प्रॉब्लम ना, बट पावसाच्या दिसांनी खूब त्रास जाता. म्हणजे कितें एमर्जंसी, कोण प्रेग्नंट आसा जावं आनी कितें पडलो, कोण व्हरपाक ॲम्ब्युलन्स येवपाक पावना, कित्याक पावसा लागून स्किड जाता गाडी हांगासर. त्या खातीर आमकां रस्तो जाल्लो जाय आसलो हांगासर. रेवेन्यू लँड ही गव्हर्मेंटा कडेन आहा लँड. काही टॅनंट्स किंवा केअरटेकर जे आसतले ह्या जाग्याचे, त्या सगळ्यांक मेळून सगळ्यांचे सहकार्यान आज त्यांचे संमती आसली जाल्यार ही रेवेन्यू लँड कन्वर्ट करून PWDच्या नांवार करून घेवन आमी हो रस्तो करपाचो प्रयत्न सुरू केल्लो आसा. आमचे जमकर भाऊ जे आहा त्यांच्यांनी संमती दिल्ली आसा. तशी खूप जणांची संमती आसा ही लँड एक रस्त्याच्या रुपात कन्वर्ट करची म्हणून. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी.